विरोधी पक्षाकडेन संबंधित आशिल्ल्या काही गटांची मतां काढून उडोवपा खातीर भाजपान जाणून बुजून एसआयआर तयार केल्ल्याचो दावो वास्को काँग्रेस फुडारी नंदादीप रावतान केला। राजकीय दबावाक लागून खंयचीच नावां वळेरेंतल्यान काढून उडोवची नात अशें आश्वासन दिवन तांणी सगळ्यांक काढून उडयल्यात। मतदारांची कागदपत्रां मेळोवपा खातीर आनी मतदार वळेरेंत तांची नावां परतून हाडपा खातीर एक व्हड प्रचाराची घोशणा केल्या। एसआयआर प्रोसेस म्हाका दिसता खंय तरी 2-2.5 म्हयने चालूच आसा आनी आतां ड्राफ्ट रोल येयल्लो आसा। जेन्ना एसआयआर स्टार्ट जालो, एसआयआर हो बरो प्रोसेस, फिल्टरेशन ऑफ वोट्स, हितूर आमकां क्लियरिटी आनी क्लॅरिफिकेशन बरें मेळटा। आमी एड्सोक म्हणटा हो प्रोसेस स्टार्ट केला म्हणून एसआयआर, पूण जेन्ना प्रोसेस स्टार्ट जालो 2 म्हयने ERO आनी AERO हे दोन कडेन हियरिंग्स जातालीं। म्हाका दिसता ERO आहा पळय तो जबाबदार आसता। नोटिसीस जेंका काडल्या पळय तेंची नांवां डिलीट जाल्यात। हांव मागतां डॉक्युमेंट्स आसून सुद्दां तेंची नांवां डिलीट केल्या। हितूर खंय तरी हो ERO आमी ऑलरेडी कंप्लेन आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान अमित पाटकर साहेबान कंप्लेन लॉन्च केल्या इलेक्शन कमिशनरा कडेन आमच्या EROचेर। तशेंच BLO जेन्ना डॉक्युमेंट सबमीट करता ERO कडेन, EROचे काम आसता ते इलेक्शन वोटराचे सबमीट म्हटल्यार तेका एनरोल करपाक रोलार। ऑब्जेक्शन आसा, हांव एग्रीड, ऑब्जेक्शन आसा म्हटल्यार तेणी काम केलें, आमी तें घेवन बसना। पूण जेन्ना तो मनीस सपोज सिद्धेशाचेर ऑब्जेक्शन हाडटा आनी तो आपले व्हरून डॉक्युमेंट्स BLO कडेन ERO कडेन दिता आनी ERO तो BLO कडेन दिता, BLO ERO कडेन दिता, तरी सुद्दां डिलीट जाता। डॉक्युमेंट्स दिवन तुजें नांव डिलीट कशें जाता? हितूर सारकें क्लॅरिफायड जाता की हितूर खंय तरी सर्टन फॅमिली, सर्टन वोटर खंय तरी टार्गेटेड जाता। वॉर्डान वेचून भारतीय जनता पार्टीचो आदलो प्रेसिडेंट, ब्लॉक प्रेसिडेंट, तेणी काल प्रेस घेवन सांगले की आपल्या वॉर्डान सर्टन वोट्स टार्गेट केल्या। म्हाका दिसता तेंच्याच भितर टार्गेट करता म्हटल्यार हो खंय तरी एका खंयच्या तरी आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान इन्स्ट्रक्शन येता आनी तो ERO तेजें आयकता। आनी हो फूल 11 लाख जे गोंयचे जनता 11 लाखांक चड 2-2.5 म्हयन्यान आमी काबार करपाक वता। येदो व्हडलो इम्पॉर्टंट स्टेप ह्यो जे सगळ्यांचो डेमोक्रेटीक एक रायट मेळटा लोकांचो, तो आमी 2-2.5 म्हयन्यान डिसायड करपाक शकना। सो ह्यो लॉंग प्रोसेस आसपाक जाय। हो 1 म्हयनो 1 म्हयन्यान तरी आतां फुडें व्हरपाकूच जाय, पूण नेक्स्ट टायम प्लॅन करतना हो 6 म्हयन्याचो तरी प्लॅन आसपाक जाय की सगळ्यांक एक रायट मेळपाचो, टायम मेळपाक जाय सबमीट करपाक। 21 तारखेक फायनल ड्राफ्ट रोल पब्लीश जाल्लो आसा आनी तो ड्राफ्ट रोल पब्लीश जाल्यार लोकांच्या मनान मातसो पॅनीक सिच्युएशन जाल्लें आसा, कित्याक वास्कोन 11,657 वोटर्स डिलीट जाल्लेले आसा। हितून अरावंड 4,657 लोकांक हियरिंग काडलेल्यो, तितूंच्यो 2,485 लोक हियरिंग अटेंड करून डिलीट जाल्लेले आसा। हे लोकांनी एक जेन्युइन वोटर्स वास्कोचे जेंचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स जेन्युइन प्रोड्यूस केल्ले, हियरिंग अटेंड केल्ले टायमार, पूण तरी पूण तेंचे खंय तरी तेंचें नांव इलेक्टोरल रोलाच्यान काडून उडयलेलें आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।